सान फ्रांसीस शावियराक मागणी. बागयोन फ्रांसिसाक शावियरा, जेजूच्या मोगान तुजें कालीज सोगलेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सोर्गार मोहिमेवन बोल्लोलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हें देणे खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोती मागतांव. जोण एकल्याक आपलें जाय तें मागचें. आमचे ओत्रे बापाक मानता तसले जाल्यार तुजी विनोतीन तें शेतली पावोय म्हूण मागतांव आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटांव. आमेन.